हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमगेली एक उमेदीन ही आमी रेसिपी करुयात आनी आनी हांवें खंय चोयल ना ती आनी कोणा कडेन ही रेसिपी जावपा ना आनी करूंक जावपा ना. कित्याक ही रेसिपी हांवें सायक फावोर मागून मुगे एकल्याक हांव स्वता मुगे एकलो तो हांव तेगे कस्टमर हांव अशें करून तेका फावोर मागून मागून हांवें ही रेसिपी हाडल्या. तो आमगे मडगांवकार आनी फाल्यां बांदावयलो तो. सो ही आमगेली कायद्यान एक म्हणटा आमी रोस आमलेट. ही तुका रोस म्हळ्यार एक्चुली कोडी ऑर रोस, पूण बिस्ती कोडी अशी चिकना कोडी काडली आनी ती आमलेटीची घाली ताका रोस म्हणाय. सायक प्रॉपर रोस आमी मडगांव तरी खावपाक गेले जाल्यार ताका ही हाडां आसताय बोकडी हाडां वो बोकड्या हाडांची ती कोडी कोताय ती. सो हांवें आज ते बोकड्या हाडाची हाड हाडलें म्हणटा ताका मांस आसा म्हणून सारकें हाड न्हू चोय मांस आसा ताका. कित्याक हें आमकां खाली तेजो मांस आनी हाडांचेंच तो रोस करप तेंकां. चिकन गायनाय आनी कांय गायनाय खाली वच बोकड्या हाडां नाजाल्यार आमी लॅम्ब म्हणटाय. सो लॅम्बा तुका ती हाड मेळटाय जाल्यार हाड मांस घे आनी तेच तो रोस करप. सो हें जालें आतां हांव धुयतलो आनी आमी आतां ताका मीठ लाया. आनी तो रोस करपाक ते आमलेटी रोस करपाक आमकां हो सगळो मसालो जाय म्हण तूं. आनी हो आमकां मसालो आमकां तव्याचेर वो फ्रायींग पॅनाचेर आमकां रोस्ट करूंक पडटलो वो गरम करूंक पडटलो. सो तें करपाक आमकां सद्या नाल्ल जायो, कोकोनट, पॉपी सीड्स, खसखस, सिनेमन स्टीक, तिकी, एनी सीड्स, सो स्टार सीड्स, दगरफूल म्हणटात ताका आमी हेका, पेपरकॉर्न, मिरयां, कोरिएंडर आनी जिरें, क्युमीन सीड्स आनी आमगेलें धनिया वो सांबार. तेज भायर आमचे कडेन ही मेस आहा. मेस म्हणली नाटमॅग जायफळा पळय तेज भायल्यान ते कवर आसता ताका म्हणटा मेस. सो ही मेस, ग्रीन कार्डमन वो इडे बियां आनी ब्लॅक कार्डमन. तेज उपरांत आमचे कडेन आहा बडिशेक वो फेनल सीड आनी कालाफूर आहा हिंगसर क्लोव्स. ओड्डी पिठो यूज करतलो आनी आमकां पियाव जायो आलजाय, जिंजर आनी गार्लीक लसूण. तेज भायर आंटीत त्या तोंडा ही टामरीन घातलो वो चिंचे पोडा आनी आमकां तेल जाय म्हण तूं तेलां हांव ही करी पत्ता घातलो आनी हांव ग्रीन चिलीज घातलो बारीक कातून. तुका जाय ते भाशेन तुज्यान चोय. एका तांबडे सांग गायने उगडास धर. ओके. सो आतां हो मसालो सगळो गरम करता. आतां ही आमगेली रोस आमलेटाक आमलेट आसा जाय मुटरी ही आमलेट करता. सो आमी तांतीं घेता एग्स, ही ग्रीन चिली आहा, एक पियाव आहा आनी एक टोमॅटो आहा. आमकां नॉर्मल आमलेट तशें करून करपाक ती. ओके. आनी आमकां खाली मीठ जाय आनी तेल जाय फ्राय करपाक. ओके. आमी आतां पियाव आनी टोमॅटो आनी ग्रीन चिली हांव आतां बारीक चॉप करता. की धुयल्या आनी हांव मातशें बारीक करता. कित्याक बारीक कातल जाल्यार ती तुका ग्रायंड करून बरी आनी भाजोंकूय बरी. सो हे भाशेन हो सगळो मसालो तुगे आतां हितून भाजया आमी. आतां हो सगळो मसालो जाला हांव आतां काडटा. येदो तो घाल कित्याक सोय पॉपी सीड हांवें सेपरेट घायला नाजाल्यार एक बारीक सगळो घायला जाल्यार तुवें सगळो करपोन येतलो. ओके. आनी आतां जाल म्हणटरी हांव लसूण आनी जिंजर घालता आनी पियाव घालता तेजेरूच. वो गरम करता त्या दोना. सो लसूण आनी आलें मातशें बारीक कातोलें कित्याक तें बरें भाजूं जाय. आतां तेजेर हो बारीक चॉप करून पियावर घाल कित्याक हो बरो रोस जावपा तो. कळ्ळें. नाजाल्यार तुज्या उज्यान आतां म्हणटा ह्या टायमार म्हण तूं जोडो कोण उजो हाकूं ना. तो आमी पियाव सदांच जोडवां घालपा आहलो रांदणी फाटल्यान आमगे माय सुद्दां आमगे कोताली. सो हे भाशेन तुमी आतां हो रोस करूंक पडटलो नाल्यार वाट्यान घाले रोस करपाक. सो हो मातशें आतां हेजेर मातशें भाज दिया.
तेल घालप ना वो गरम जालो रोस जाला रोस केला आतां आतां मातशें थंडाय जावं दिया तो मागीर आमी ग्रायंड करुया आतां तुगे सगळो मसालो ब्लेंडर मिक्सरान फातरीचे जाय ते भाशेन तूं घाल आनी हाड आमसाण टॅमरीन हांवें तेका बारीक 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 कातोल ती आनी उदक घाल ग्रायंड जाला आनी तेका बरोबर सारको बरोबर वास येता तेका कित्याक भाजील देखून ओके आतां हे आण्या चड तेल घायना येदेशें उडयता तेल हाली कारी पत्ता आहा देखून आनी ग्रीन चिली आहा देखून आनी तुगेली कारी पत्ता उडय आनी तुका ग्रीन चिली तुका जाय ते भाशेन घाल ती जाल्यार ती घायनाका म्हाका जाय ते भाशेन घाता मातशें हें जावचें आतां मसालो घाता आतां कोटी पीठ उडयता आनी तें उदक बी सगळें काडून घालीन तूं आनी मातशें भाज देव सो व्हडी पीठ येयले म्हणटरी तें आंबोणूय दुसरे भाशेन मसालो जाता चल दिलो आनी हांव ती 8 मास ते मास घाता ओके आनी हांव आतां देशें मीठ उडयता कित्याक मीठ लायलें तेका हांवें चड उडयनाका तुका मागीर जाय तें उडोवपाक कोंता येतलें आनी आमी आतां मातशें मास हें आतां जावं दिया मीठ घाता देशें तुगे फ्रायंग पॅन गरम कर आनी आमलेट बरी मार हें अशें करून हितू कंटेनरान बरी मार ओके मार रेडी कर फ्रायंग पॅन दवरली हिंगा आनी हांव आतां तेल घाता सगळें माल म्हणटरी हितून घाल फ्रायंग पॅनाक घाल आनी अशें करून सगळें हें कर आनी आतां भाज दिया ही एक आडीन जाल म्हणटरी दुसऱ्या आडीन फ्लिप कर ओके रेडी जाली सो हांव कितें करी अशें करून फोल्ड कर आनी आतां ती गरम गरम जाली ती आनी मागीर तुका जाय ते भाशेन मागीर ती आमी तेजे वयल्यान खाली रोस घालपाचो ओके ते हितू ओड कोण दिनाय ते तुका एक मनशा देशें घाताय ते सो हे भाशेन हें करुया आनी आमी आतां सर्वींग प्लेटीचे घालया सो ही आमगेली रोस आमलेटा रेडी जाली आमकां आतां रोस घालया वयल्यान आतां एक पाटी वो 2 पाटी हांवें चोयली तें एक्चुली आनी आतां निमाण एक पाट चोया टेस्ट हेजें मीठ उडयलो तेका एकदम बरें जालां आतां सो आमी आतां हें आतां हो रोस जाला आतां चोय वो इतुलो दाट जावपाचो मागीर तुगे हांव चोयले भाशेन मडगांव हे पाटून गेलो जाल्यार वो रोस आतां ते मागीर काबार जाता जाल्यार तें उदक घालीत रावता चोय हे भाशेन तो दाट जावपाचो कळ्ळें कळना तुका चोय नाल्यार पातळेन उदक जातलें वो आमगेलो जालो रोस हांव आतां प्लेटीचेर काडा ही आतां आमगेली रोस आमलेट सो हांव समजता तुमी हे भाशेन रोस आमलेट करून खातले न्हू आनी इसो रेसिपी तुमकां केन्ना मेळपाना खूंय मेळपाना आनी ताका गार्निश करपाक आमकां लिंबू आहा पिया आहा आनी ग्रीन चिली आहा सांगा आहा आनी हो आमकां पाव सो रोस आमलेट आमगेली आतां तयार जाली सो हांव समजता हे भाशेन तुमी रोस आमलेट करून खातली मू आनी शिकतली मू चड आनी चड
देव बरें करूं.